देव बरी सांज दिवं सगल्यांक माय मोगाचो नमस्कार Awaaz ninety nine point eight F M Southampton Konkani उलय आनी लॉंडन फुलय पयले सुवातेर सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तेच परी बाब आर जे रोकवाज बाय बिहुला आनी सर आली बेग हांव श्री मारयानो लुकास दिनीज तुमच्या मुखार आयज म्हजी कविता सादर कोत्ता म्हज्या कवितेचें नांव जावन आसा देसा आनी परदेसा मदें तर आयकात म्हजी कविता देसा आनी परदेसा मदें. देस आमचो स्वतंत्रतायेचो धास्ती विणी जियेवपाचो. आज काल एक एकलो दाखयता फोर्स आपल्या दादागिरीचो. तुज्या लागीं जाता तर आवाज दाखय तुजे शक्तीचो, ना तर वोगोच रावपाचो आज असो भेस जाला आमच्या देसाचो. ना तर वोगोच रावपाचो आज असो भेस जाला आमच्या देसाचो. सदांच म्हणटात देस आमचो परक्यांनी लुटून खायलोलो. सगल्यांनी शांतिकायेन जिवंक देस आजाद केलोलो. परक्यांनी आमचो देस 200 वर्सां पर्यंत चलयलोलो, पूण 70 वर्सां भितर आमीच तांचे परस देसाक चड लुटलो. पूण 70 वर्सां भितर आमीच तांचे परस देसाक चड लुटलो. देसांत भोंवक सारकें उक्तेपण दिसना. चल्ल्यात थंय जायत्यो फटी आनी परद्वारपणां. कायद्याचो खून करून गरिबांक दितात खोटी आश्वासनां. चेडवांक बायलांक भोंवक भिरांत सारकी सुरक्षा ना. चेडवांक बायलांक भोंवक भिरांत सारकी सुरक्षा ना. देसांत जायतें आसा पूण आजादीचो बेउपेग केला. म्हणटात देसाचो बरो विकास चल्ला, गरीब सपनांत न्हिदला. उदरगतीच्या नांवान देस आमचो चोरून नागडो केला. जाल्यार सांगात देस आनी खंयचो महान उरला? जाल्यार सांगात देस आनी खंयचो महान उरला? महान देस तरूय दुर्बळ पेजेनिसाक पातशेर जाता. आसलेलो भरपूर जेवता, नासलेलो उपाशी अशें आयज देसांत चलता. परदेसांत चडसो लोकांचेर जुलूम नासता, देखून लोक परदेसांत धांवता. परदेसांत ते कायद्या नियमान चलता, तांकां कायद्याची भिरांत आसता. परदेसांत ते कायद्या नियमान चलता, तांकां कायद्याची भिरांत आसता. परदेसांत सगळे एकमतीन चलोवन आपलो देस वयर काडूंक वावुरता. थंय केन्नाय चुकोन रस्त्यार थुकतलो तर जायतें चिंतचें पडटा. ते आपलो देस सदांच मजबूत आनी सुरक्षीत दवरूंक प्रयत्न करता. भ्रश्टाचार थंय नासता. देसा मदीं आनी परदेसा मदीं हो फरक दिसता. भ्रश्टाचार थंय नासता. देसा मदीं आनी परदेसा मदीं हो फरक दिसता. देव बरें करूं. कोंकणी उलय, लॉंडन फुलय.